बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य साणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजें सवें आसतलो. यहोशुआचो बूक आवस्थवर 1:9. बुक ऑफ यहोशुआ चॅप्टर 1:9. अशें बसयल्लो आमचो सर्वेस्पर देव ह्या भोपळी सक्रामेंतांत हजर जाता तर ताका आमी व्हडा मोगान स्वागत करया आनी गावया त्या आराधनाचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत A26 पेज नंबर 33 A20 26 पेज नंबर 33 30 वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मोकार खालतेपणी आटोन भुपकार भक्तीपणी. सोम्या मोकार खालतेपणी आटोन भुपकार भक्तीपणी. सोम्याक तुमच्याच वंदिया. सोम्याक तुमच्याच वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया सम्यांक वर्णिया सम्यांक नमस्कार करया, प्रणिपात करया, मान करया. ताज्या वैभवाक ताज्या महिमेक गितां गावया. ताज्या हजरपणांत आमचो वेळ करसिया. ताजी कृपा आमचे थंय व्हाळून येवं दी. देवाची भुरगीं जाल्ली आमी चड आनी चड देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें, तांकां मान वाडलें. जिवीत जियोंक देवाचे आशिर्वाद आमी जाण घेवया. आयल्यां धनिया कर दया. आयल्यां धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुजी माया. दाखय सोम्या तुजी माया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्याक वंदिया. देवाक वंदिया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गांत गो प्राप्त का
जय जय तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यानो कोरिंथकारांबरल्यान दुसरें पत्र आमी घेतल्यार थंयसर 11व्या वसरांत 20 वळीर आमी अशें वाचूंक आमकां मेळटा 2 Corinthians chapter 11 verse 21 कोणी मनीस आपली बडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशां बरी हांवूय हें म्हणटा हांवूय बडाय सांगूंक फुडें सरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पूण कोणी मनीस आपली बडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशां बरी हांवूय हें म्हणटा हांवूय बडाय सांगूंक फुडें सरता भोवपाकाचें न्हू सांत पावल म्हणटा संवसारांत लोक आपली बडाय उसारतात खंय कसली बडाय ते उसारतात मोगाचें न्हू संवसारी मनीस संवसारी संगती विशयांत बडाय उसारतात तर सांत पावल म्हणटा हांवूय बडाय उसारूंक आशेता पूण कसली बडाय दैवीक बडाय तो उलोवंक आशेता म्हणजे सांत पावल आमकां हें बरें करून समजयता 30व्या बळीर वर्स 30 हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कतकाय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कतकाय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां मोगाचें न्हू सांत पावला लागीं संवसारी कसलीच ग्रेस काय संवसारी कसलीच लौकीक दिर्वी संपत्ती पयशे वय आस्त बदीक ताजे लागीं नातलें पूण ताजे लागीं आसलें कितें तें दैवीक मोगाचें न्हू तें दिर्वें आनी संपत्ती ताणें जोड घेतली जावन आसा देखून तो थंयसर आमकां म्हणटा 18व्या बळीर 2 Corinthians chapter 11 verse 18 सबार जण लौकीक संगती विशयांत आपली बडाय उलयता जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सबार जण लौकीक संगती विशयांत आपली बडाय उलयता जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये सबार जण लौकीक संगती विशयांत आपली बडाय उलयतात हालेलुया देखून मोगाचें समया जेजून कितले आपुरबेन ताणें थंयसर लोकांक त्या दोंगरा वयल्या सर्मा वेळार सांगलें जावन आसा मोगाचें केवल संवसारी संगती विशयांत बडाय उलयल्या जायना देखून मोगाचें आमी वाचता थंयसर माते वाचोवांचेर 6 वर्सर 19 बोळ मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 संवसारांत तुमकां दिरवी पंजय नाकात हांगा कला म्हणटा आनी कीड खाता चोर कान्ना घाल नागयतात पूण दिरवी पंजया सर्गार थंय कला म्हणना कीड कायना आनी चोर घालन नागयना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा संवसारांत तुमकां दिरवी पंजय नाकात हांगा कला म्हणटा आनी कीड खाता आनी चोर कान्ना घालन नागयतात पूण तुमी दिरवी पंजया सर्गार थंय कला म्हणिना कीड कायना आनी चोर कान्ना घाल नागयनात हालेलुया मुंदरसून जेजू आनी एक संगत सांगता 20 वळीर कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें म्हज्या उपरांत सांगा जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें म्हाका न्हू सभा आरसांनी सांगचें हांवें आयकलां फादर हांवें जाय तितलें जोड दवरलां हांव व्हडलो मनीस हांव हेरा मनशां बरी न्ही म्हाका जाय परतें आसा म्हाका जायतें म्हाका पेन्शन येता म्हाका उरता हांवें हेरांक सयत दिलां आनी जायते वर्सां जाय परतें आसा हांव वाचलो जाल्यार 200-300 वर्सां वाचल्यार म्हाका पुरो देखून हांवें केवल खावचें जेवचें न्हिदचें घामाता घरचें म्हणसून चिंतलां पळय म्हाकाचें नांव ते संवसारी संगती विशयांत बडाय उलयतात हांवें इतलें करून दवरलां बँकांत जायते एफडी आसात फिक्स डेपॉझीट आसात जायते स्टॉक मार्केटींत पयशे आसात जायते इन्शुरन्सान गेल्यात जायते जागे काणून दवरल्यात जायते भांगार काणून दवरलां जायते तरान वय हांवें म्युच्युअल फंड करून दवरल्यात पूण मोगाचें न्हू हें सगळें ह्या संवसाराचें तें नाश जातलें ह्या संवसाराक मोगाचें हें सगळें सोणो संग आसा केवल देवा लागीं वेता आसतना मोगाचें न्हू आमी केल्लें बरें
आमी केले ते दान, आमी केली ती सेवा, आमी केले मोगाच्या सर्गींच्या राजा खातीर केल्लो तो त्याग सॅक्रिफीस हे मात्र आमी घेवन वसोंक आसा. देखून दिरवी पुंजयचे मोगाच्या न्हू सर्गार वय साम पावलान म्हाका जेन्ना सर्गार दिरवी बुजयली, आपली अस्कत काय तो वळखलो आनी तो म्हणालो म्हजे लागीं कांयच ना, मात न्ही हांव अस्कत देवान म्हाका कृपा दिल्यार मात्र सगळें हांव करूंक शकता. देखून आज म्हाका जेन्ना बोपय संक्रांतीचें आराधन करतना चड आनी चड म्हाका जेन्ना संवसारी संगती वय ते जावन आसात नाश्वर नाश जावचे तसले वय क्षणीक सरकार मात्र मोगाचें शासनीक दिरवें आमचें आसा हें आमी जाणा जावया. देखून आमी तें गावया तें गीत मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा तूं मातयेक फाटीं वेतलोय. आमच्या कंतराच्या बुकांत तें ना, पूण मोगाचें अपुर्बेचीं उतरां देवाचीं उतरां ह्या गितांत आसात. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक तूं फाटीं वेतलोय. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलो. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. कालिसातांनी आयलो तूं कालीस फाटीं वेतलो. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलो. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. कालिसातांनी आयलो तूं कालीस फाटीं वेतलो. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. पेल्याच्या वस्तूची आशा करून जियोन कितें फायदो. पेल्याच्या वस्तूची आशा करून जियोन कितें फायदो. संसार जिकोन आस्पदीक जोडून मोडताय तर तूं कायदो. संसार जिकोन आस्पदीक जोडून मोडताय तर तूं कायदो. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. फुडास आमी दवरया मोगाच्यान आमचें जिवीत फुलां बरें पावता. सकाळीं केल्लें तें तण थोड्याच दिसांनी तें बावन वता. सकाळीं फुल्लें फूल सांजे भितर पावता. मोगाच्यान आमचें जिवीत नाश्वर उदका वयल्या बुळबुळ्या बरी केदाळो तो बुळबुलो फुटता तें नेणा तेच बरी मोगाच्यान आमचें जिवीत केदाळ अकेरताचा तें आमी नेणा. ह्याच दिसांनी तें व्हडलें सयत विमान तें अहमदाबाद पडलें वय उबो न्हू थोड्याच घडयांनी भितर आसली एकल्यान सयत चिंतूंक सयत ना. तांचे पैकी एकलो वाचलो ताका कळीत सयत ना कसो तो वाचलो म्हणून. मोगाच्यान आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. देखून हो संवसार शाश्वत म्हणून आमी चिंतचे नाका. मोगाच्यान सरकार आसा आमकां शाश्वत घर. हे संवसार मोगाच्यान क्षणीक म्हणल्यार आमी जाणा जावया. तुजें फुलां बरी वेळ येतस पावता. जिवीत तुजें फुलां बरी वेळ येतस पावता. जोडली आस्त संसार सांडतना कोणाक कोणाक ती पावता. जोडली आस्त संसार सांडतना कोणाक कोणाक ती पावता. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक फाटीं वेतलोय. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. खालेसातांनी आयलो तूं खालीस फाटीं वेतलोय. संवसारी आशेक मोगाच्यान घड ना. कितलें तूं जोडताय आनीकी जोडया म्हण जाता. कितलें तूं घामाता मारताय आनीकी घामाता मारया. आनीकी रक्त मासाचे वनवणेक खुशालायेक बली जावया म्हण बघता. आनीकी सड खावया म्हण बघता. आनीकी सड पियोया म्हण बघता. आनीकी सड मजा मारया म्हण बघता. आनीकी सड आनी चड जाग्यार आमी वशया म्हण आमकां बघता. आनीकी चड पयशे करशे म्हण आमकां बघता. आनीकी चड आनी चड संगती पळोवया, दृश्यां पळोवया, व्हिडिओ पळया, रिल्स पळोवया. आनीकी चड आनी चड वाचया. आनीकी चड गमाता मारया. रक्त मासाचे वनवणेक मोगाच्यान खुशी करया कुडीक म्हण बघता. पूण मोगाच्यान ताका घड ना, ताका अंत ना.
केदाळाय कूड मोगाचे न्हू पुरो जालें म्हणना आज जेवल्यां जाल्यार 4 वरां उपरांत परतून जेवया म्हण जाता सोरो पियेल्यांक मोगाचे न्हू परतून परतून पिया म्हण जाता वय मरता पर्यंत मोगाचे न्हू कुडीची आशा कुडीची वंदवणी ती अखेर जायना देखून मोगाचे न्हू सासनाचो संतोष आमकां आमी जोडलो तर सासणीक जिवीत आमी जोडलें तर आमकां सासनाच्या सासनाक उरचे तसलो संतोष आमकां मेळटलो हे आमी जाणा जावया संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता आत्मो जर तर नासन वचत सासनाच्या उज्यान तो लासता आत्मो जर तर नासन वचत सासनाच्या उज्यान तो लासता मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलाय तूं खालीच पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलाय तूं खालीच पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलो तूं खालीच पाटी वेतलोय बापोय सक्रामेंतले जेजू लागीं मोगाच्यान आमी मागया इस्रायल देशापासून इस्रायलचो लोक देवाक मोगाचो देवान तांकां वेंचून काडला देखून तांचे पासून विशेष तरान आमी मागया मोगाच्यान तांणी सुरक्षीत आसचे पासून न्हयच आमचो लोक आमची सैरी धैरी वळखीची संबंधाची थंयसर वावूर नासात आमच्या भारत देशाचो लोक मात न्ही सगळ्या संवसाराचो लोक थंयसर वावूर नासा सांगता इस्रायल लोक देवान वेंचून काडलेलो लोक तो गांव देवान वेंचून काडलेलो देवाचो पूत ह्या संवसारांत जल्मोवचे खातीर तो गांव तो देश सुरक्षीत आसच्या खातीर आमी मागया इराण आनी इस्रायल मध्ये झूज जावन आसा आमी मागया मोगाचें न्हू इस्रायलाक देवान सुरक्षीत सांबाळचे खातीर ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू देवान म्हाका तुका वेंचून काडला जाल्यार 2 कारणां खातीर म्हणून मोगाचें न्हू म्हाका आज सकाळीं म्हाका तो एक नियाळ आयलो देवान आमकां 2 कारणां खातीर ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू वेंचून काडलां ताजीं भुरगीं जावन आमी इस्रायल जावन एल म्हळ्यार देव इस्रा म्हळ्यार परजा भुरगीं आमी देवाचीं भुरगीं जावन देवान आमकां वेंचून काडलां पयलें देवाची सुवार्ता परगट करचे खातीर देखून देवान आमकां साल्वासांव दिलां आमकां सुटका दिल्या प्रेस्तारा संजेर तावन दैवीक रेत्र मंदिरांत जुनाचे 19 तारखेतावन मोगाचें न्हू सुटकेची विशेष रेतेर आसा आमकां सुटका गरजेची आमी पातका गुलाम जावन आसो खंयच्याच सवयक आमी गुलाम जावन आसो बगार ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमची कूड आमच्या तबेन घेजय वी मस्ट डिसिप्लीन आवर बॉडी वी मस्ट कंट्रोल आवर बॉडी आनी आमचे दोळे जावन ती आमचे कान जावन ती आमचे हात जावन आमचे पाय जावन ती आमचे मन जावन ती आमचे काळीज जावन ती आमच्या हातोटेंत आमच्या ताब्यांत आमच्या अधिकारा खाला आसोचय कूड आमी वापरूचय ह्या संवसारांत वय साल्वासांव आमी जोड घेसय आमी गुलाम जावन आसो खंयच्याच सवयांक ताच्या बदलाक आमचे मनोभाव आमच्या काळजाची भोगणा मोतीची चिंतना स्पश्ट जावन आसोचय की आमी देवातान आयिल्ले हांव देवा लागीं आमी फाटी वचूंक आसा वय हें सत आमकां उकडापें जाल्ल्या वेळार आमकां साल्वासांव मेळ्ळां ही सुवार्थ आमी हेरांक परगट करीचय सुवार्थ परगट करचे खातीर मोगाचें देवान आमकां वेंचलां देवाचो भुरगो जावन स्वतंत्र जिवीत सुटकेचें जिवीत वय भागी जिवीत आमी जिवचे खातीर आनी दुसरें जावन आसा इस्रायलाचें संरक्षण करचे खातीर देवाच्या भुरग्यांचें संरक्षण करचे खातीर मोगाचें देवान आमकां रचलां वय जर तर इस्रायलाक थंयसर अपाय आसा आमी मागया देवान ते इस्रायल तो गांव तो देश राखच्या खातीर थंयसर आसल्या लोकांक राखच्या खातीर इस्रायल म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांक राखच्या खातीर देवान अब्राहमाक आपयलें त्या घडयेंत हांव मोगाचें न्हू सगळ्या संवसारांत देव बिरान जातलो लोक अब्राहमाक आनी अब्राहमाच्या कुडयेक मोगाचें न्हू द्वेश करता कितलेशे फावटी इस्रायलाचेर धाड केली आक्रमण केलें तांकां नाश करून पळयलें पूण मोगाचें न्हू गेल्या त्या 2000 न्ही 4-5 हजार वर्सां तो आमी पळयता इस्रायलाक संपूर्ण तरान देसवाड करूंक जावना कित्याक देवान बसयलां न्ही यहोशुआच्या बुकांत थीर आनी दृढ राव धैर्य साणी नाका आनी भिये नाका कित्याक तुका आपयलो सर्वेस्वर देव सदांच तुजे सवय आसतलो वय मोगाचें देवान बसयलां इस्रायलाक इस्रायल सांगता खंडीत जावन आसतलो देखून इस्रायलच्या संरक्षणा खातीर आमी मागया भोंवतणीच्या सर देशांच्या मतीक उजवाड येवच्या खातीर मागया हरी एकल्यांनी देवाचीं भुरगीं जावच्याक तांणी साल्वासांव जोडच्या खातीर मागया इराण तशेंच इस्रायल मध्ये शांती समाधान स्थापन जावचे खातीर आनी तशेंच हरी एका देशा मध्ये मोगाचें शांती समाधान रास करचे खातीर आमी भक्तीपणान मागया
झुजा वरवीं कडेच कश्टांक सांबाळनाशें आपायांक सांबाळनासतना तांचो जीव होगडायनासलें आमी मागया सांगात आसा मोगाचे न्हू विविध त्या सांग खातीर आमी मागया जो कोण आज जनन दिवस आचरसून आसा तांचे खातीर आमी मागया 75th बर्थडे रॉबर्ट डिसोजा वियोला मेंडोन्सा मूडबेळे 17th बर्थडे ॲस्टन फुटाडो दोमिविली रोजी डिसोजा बोंदेल तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात फेलिक्स डिसोजा आनी ज्योती पिंटो तांकांय आमी अभिनंदन पाठयता काजाराचो वार्षिक दिवस आचरता हर एकल्यांक अभिनंदन पाठयता देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता ग्रेटर डिसिल्वा कुलशेखर ईशान डिसिल्वा उद्यावर आयवन रिटा डिसिल्वा उद्यावर विनिशा लोबो उप्पिनंगडी सांत आंतोनीच्या मानाक आनी ऑल लेडी ऑफ पर्पेच्युअल सकार नित्याचा सेबणीच्या मानाक जायती आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासून फ्लोरी डिसोजा सांत जोसेफासाच्या मानाक फ्लेविटा अनुषा डिसोजा बरो मेडिकल रिपोर्ट आयिल्ल्या पासून जेडन माचादो दुबय स्टीव आनी शानन बांज सास्तान दैवी काकुतीच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे स्टेला मातियास मुक्कामार मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत कॅन्सर पिडा देवान गुण केल्ल्या पासत वय किमोथेरापी आनी रेडिएशन जाता आसतना ती सोसूंक देवान करपा दिल्ल्या पासत कॅन्सराची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत वय ब्रेस्ट कॅन्सर असलें वेळार देवान कळीत केल्ल्या पासत आनी बरो दाक्तर मेळोन बऱ्या तरान ती पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत IELTS एग्जाम तशेंच OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत ह्या वर्सा नीट एग्जामांत ती बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिला आनी तशेंच बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत तांकां प्रवेश मेळचे खातीर मागोवंकी आमकां उलो दिला पासपोर्ट वेळार जाल्ल्या पासत जावंक आसले अडकळी सगळे पयस काडल्या पासत जागो नावार जाल्ल्या पासत घराचें कामी वेळार पंता पावल्ल्या पासत रीण फारीक करून देवान फोव केल्ल्या पासत पुताक एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आड वाटेन गेल्लें परतून काजर जावंक तें वपल्ल्या पासत वायट सवय सोडिल्ल्या पासत सबार जाणां दैवी कलोरित्र मंदिर गेल्या उपरांत घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत जायते उपकार देवान फोव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू मोगाच्या नातां विविध त्या समजत व्हडा भक्तीपणान आमी मागया वायलेट म्हणले भयण मागोवंक आशेता तिका आसले ती मानसीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत तिच्या पुताकी मानसीक पिड्यांतले निवारचे पासत वेळार ताणें काम करचे पासत वय आनी एका पुताक आनी ताच्या बायले भुरग्यांक देवान आपुरबायेन राखचे पासत मागोवंक उलो दिला वय सर तराच्या बंदडांतले देवान सगळां निवारच्या पासत मागोवंक उलो दिला सर ह्या सकाळच्या धार्मिकाच्या संरक्षणा पासत इस्रायलांत असल्या लोकांच्या संरक्षणा पासत मागोवंक उलो दिला वय आपल्या दुवेक वय बरे ग्रेड्स येवचे पासत A लेवल एग्जामांत फेलिक्स डिसोजा आनी ज्योती पिंटो तशेंच इस्रायल आनी इराण झूज जावन आसा आनी सगळ्या संवसारार शांती समाधान स्थापन जावचे खातीर मागो उलो दिला मारियो डिसोजा इस्रायल तशेंच लिना डिसिल्वा फॉर हिलींग फ्रॉम सर्जरी क्विक रिकवरी अँड गुड हेल्थ स्पेशल त्या सांगा पासून मागो उलो दिला क्रिस्टल रोड्रिगस दुबय आनी भुरग्याच्या देण्या पासत एलिटा आनी ॲलन मुंबय भुरग्यांच्या देण्या पासत सबार जाणां म्हाका उलो दिला बरी सैरीक जावच्या पासत वय काजर जावंक आयकनांतल्या पुतान तशेंच तुवें काजर जावंक वेळार आयकून बरो फुडार आसा करच्या पासत घोवा बायला मदें असलें मनस्ताप पयसच्या पासत हय सर्जरी जाल्या उपरांत संपूर्ण बरी भलायकी फाटी मेळचे पासत ब्रेस्ट कॅन्सरांतले देवान निवारचे पासत आर मारून न्हिदल्या लागीं आसात तांकां उठोवंक जावच्या पासत नवी बरी भलायकी मेळच्या पासत पुताक बरें काम मेळच्या खातीर भुरग्यांक शिकोवंक गिन्यान मत मेळच्या पासत मानसीक पिडेस्त निगूण जावंक सबार जाणांनी हांगासर उलो दिला आमी सगळीं भक्तीपणान मोगाच्यान आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया आतां आमी मरण पावल्या सर मालकाड्या पासून मागया देवादीन एलियास डिसोजा मुलकी रमेश शेट्टी प्रकाश देसाई क्लारा लसरादो लॉरेन्स लसरादो प्रेम क्लिफर्ड लसरादो ऑजवर्ल्ड डिकुन्ना आयरीन डिकुन्ना पुलकत आत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन ग्रेसी सल्डाना जूलियट सल्डाना ग्रेसियन सल्डाना ऑस्टिन सल्डाना जुलियाना सल्डाना आल्फोन सल्डाना लिओनिटा मरीना डिसोजा मँगलोर मिलाग्रीस जेराल्ड आनी शारिता डिसोजा बद्यार पुलकतले आत्म्यास उडास करता सिंथिया मंतेरो पुलकतले आत्म्यास उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल सोजा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता मारियो डिसोजा गोवा इस्रायल जेबी सल्डाना आनी क्रिस्टीन सल्डाना पॉलिन डिसोजा आनी डिसोजा गेल्या आनी फर्नांडीस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात सेकंड डेथ एनिवर्सरी रेनिटा रेबेल्लो
and departed members of Raskinna family members. Devadin Robert Arana, Hyderabad, Benedict Mascarenas, Vinay Loyston Lobo, 30th birthday remembrance, Alphonsus Aguera Belmont. Sasnas विषय दी तंगा ये समया नरंतर प्रकाश तंजर फंगोदी समाधाने ते विषय घेऊन दी आमेन. सरल्या मरण पावल्या समेस बावरतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधाने ते विषय घेऊन दी आमेन. दिमयर पडया व पय सक्रामेंतीचे आशीर्वाद आमी जाण घेवया. पय समया जेसू आशीर्वाद गलामा समेस तंजर विषय जाण इस्रायल, इरान, युक्रेन, रशिया, भारत, पाकिस्तान, चायना आणि समेस्त राष्ट्रांचेर, कोरिया, नॉर्थ कोरिया, साऊथ कोरिया, हर एक देशांचे आणि गल्फांत असल्या आमच्या समेस्त आमच्या भाव भयणीचेर वावरतल्या समेस्त त्यांच्या सगळ्या संवसारात, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, कॅनडा, USA, ही संवसाराच्या हर एका देशांचेर आशीर्वाद घाल आणि विशेष जावन दैवीक लोरेत्र मंदिराचेर आशीर्वाद घाल. समिया जेजू वंदिया वंदिया समियाक वंदिया म्हणून आमी गीत गावन समियाचे आशीर्वाद आमी जोडया. वंदिया वंदिया सौम्याक वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सौम्याक वंदिया सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. ಕೊಡಿಯಲ್ಕನೈಲ್ಯ मुझे पिरगज नितेदार माईक इल्लो सकल करतागी. ओके थँक्यू. म्हाका 2023 अंत पॅनक्रिज आनी पित्तकोशाचे प्रॉब्लेम आसले आनी हर एक डॉक्टराक गेल्यार म्हाका ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगताले आनी हांव मस्त बी येताली कित्याक म्हज्या पोटांत 4 ऑपरेशनां पयलींच जावन आसलीं. देखून हांव मस्त बी येताली, खंय गेल्यार सांगताली पत्रापाड्या वचून म्हज्या खातीर मागा म्हणून सांगताली. अशें म्हणून सांगून 1 वर्स काडलें हांवें. नियर बाय दुखीन सोसूंक जायनाटलें म्हाका. हर एक पदरां मेळ्ळ्यार सांगताली हांव म्हजे वसत मागा म्हणून सांगून. तशें जावन म्हाका मस्त तें मातसो दूख सोसूंक जायनाटली. दुखीची हर एक घडीक म्हाका पोटान दूख, पोटान आनी जेवण उदक पियेल्यार सामकूच जायनाटलें. दूख म्हाका उस्वास काडूंक जायनाटलें. डॉक्टरान सांगलें जर तूं ऑपरेशन करना जाल्यार तुज्या केदलाय तरी न्हिदल्या तें तुजें प्राण वचूंक पुरो, कितेंय जावंक पुरो. तरी हांव मागण्यांत विस्वास दवरताली. हांव मस्त बेजारान आली. कितें करचें, खंयच्यान तूं पावचें, म्हाका कांयच गुर्त जायनाटलें. तरी हांव हर एक खंयचोय पदरां मेळ्ळ्यार ताका रावून आमचें पदर म्हजे बसून म्हाका हांगा आयल्यार हर एक शेनवारा चुकोन 1-2 आयतार शेनवारा येतालीं. खंयचो पदरां मेळ्ळ्यार सांगचें पदर म्हजे बसूत म्हाका म्हणून सांगून. तरी म्हजे बसून सगळीं पदार सांगतालें भियेनाकाय, अरे बाई तूं बरें जातालें. हर एक आमचे पिरगेचेर खंयचे पदरा पड सांगल्यार भियेनाकाय अरे बाई सांगून. लास्ट मार्चांत तोकोटू इगर्जेंत मागणें जावन आसलें, रिटीट जावन आसली. त्या टायमार एक पॅनक्रियेचे प्रॉब्लेम आसा ताका बरें जाला आनी ताणें डॉक्टर चेंज करचें म्हणून. ताजो म्हजो एक म्हजे बॉस मेवना येवन सांगूंक लागलो अरे बाई अले तुजेच प्रॉब्लेम गूण जाला तूं वच म्हणा लागलें. हांवें सांगलें इतले व्हड प्रॉब्लेम आसा, 3 ऑपरेशन आसात, कशें गूण जातालें हांवें चिंतलें. कांय सांगना. तरी वगत रावली. ताजे उपरांत मुडप देरला कट्टेतान मुडप म्हाका सोलोंक वचूंक मन आहलें आनी हांव बैसरली. तशें म्हजी गरजेची मनशां सकट सांगूंक लागली अरे बाई इतले कश्ट आसा तुका, इतली दूख आसा, कशें चलताली. 1 मिनट चलतना उस्वास काडिनाय तूं आनी इतलें तूं कशें चलतालें म्हण चिंतलें. हांवें सांगलें म्हाका देव साद आसा वय जाल्यार देव करतालो म्हजे कडेन. अशें रे सगळ्या वंतन करता तरी ह्या टायमार करतालो म्हणून. तरी हांव कितलें वचूंक जाता तितलें येतली आनी फाटीं येतली म्हण चिंतलें. तशें म्हज्या फ्रेंडा उठा आमी 2 जाण गेलीं. तशें म्हजी मस्त जाण वळखीची आसली. आयरे बाई जागृत कर, तूं चलूंक शकनाय म्हूण सांगूंक लागलें. देखून हांवें चिंतलें जायत एम्बुलन्स आसा, कार आसात, बसां आसात, खरी म्हाका हेल्प करताली. तशें एक वाल्वीन डट्टो म्हणून आमचो कथलीचो बस आसलो. ताणें सांगलें अरे बाई भियेनाकाय, तुका गाडयेर लेगीत आसा, कांय भियेनाकाय, हांव तुका गाडयेक
अरेंज करता तूं भियेना काय म्हणा लागलो जाय तूं वच म्हणा लागलो आनी तसो येताना घडी घडी सरतलो अरे बाई ओके ओके म्हणून सरतलो थंय वसरताना देरला कट्टेताना हांव मुडप मुसर पावली लास्ट म्हाका इल्लेशें वयर सोडटाना मात सोडूंक जावना मागीर हांव सोडून गेली 3 घंटे हांवें सोडल्या ही म्हजी चित्र जाल्ली गजाल म्हज्या हातार ताजे उपरांत हांगा पयर शेनवार हांव मागण्याक आयिल्लें मागण्या येताना म्हाका सांगलें हांव सकट पत्राबा मेल्ली आनी सांगलें म्हजें ऑपरेशन आसा 3 तारखेक म्हजें अपॉयंटमेंट काणयला हो दुसरो डॉक्टर हांवें चिंतून सांगलें म्हाका न्ही देखून हांव गेल्ली दुसरो डॉक्टर ज्योती केमसीन गेली ज्योती केमसींत डॉक्टराक मेल्लीं 3 डॉक्टर आसले म्हाका अपॉयंटमेंटाक 3 डॉक्टर कुशीन गेली आनी एक फस्ट डॉक्टर मेळ्ळो तो सांगलो लागलो हांवें सांगलें म्हाका पॅनक्रीचे प्रॉब्लेम आसा कितें कशें प्रॉब्लेम आर्नियाचे प्रॉब्लेम आसा तो सांगलो ओ माय गॉड हांव लागलो ताका हांवें सांगूंक लागलो तुका म्हजे कडेन कांय ना तो सर्जन डॉक्टर ताणें सांगलें म्हाका एकच उतर तुका म्हजे कडेन कांय ना हांवें सांगलें आलें विस्वासार हांव आयल्या म्हाका तुजे कडेन म्हाका उलोवंक जाय म्हजे प्रॉब्लेम तुका सॉल्व करूंक जाता म्हूण सांगलें सांगता तो म्हाका सांगता यू हॅव ए फेथ आय कॅन डू इट फॉर यू हांव लागलो म्हाका बरी खुशी जाली हांव बारीक खुशयेन ताजे कुशीन उलोवंक सुरू केलें आनी तो सांगूंक लागलो अरे म्हाका कांय करूं ताणें मागीर सांगलें तुका 2 घंटेची एक ट्रिटमेंट करता कॅमेरा घालता पळयता म्हूण सांगून तो म्हाका सांगूंक लागलो हैरी बाई यू नो हॅव एनी प्रॉब्लम नथींग इज प्रॉब्लम यू तुका ऑपरेशनाची गरज ना आनी तुका ऑपरेशन करची गरज ना हांव तुका ट्रिटमेंट करता हे म्हजे कडेन व्हडली असरिया गेल्ली हे पयर 3 तारखे जाल्ली गजाल म्हाका बारीक खुशी जाली आनी ह्या खुशयेन हांव हांगा आयल्या कित्याक म्हाका हर एक पत्राबाणी सांगल्याक मागल्यांक हर एक लोक म्हजे बसत मागतालो हे 2 वर्सां जावन हांव मस्त सफर जाली म्हाका सोडूंक जायना हांव उण्यांगल्यार 55 किलो आली आतां 72 किलो आसा हांव सांगल्यार म्हजी वडा वयर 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 वचूं आसा डॉक्टर सांगला कितेंय तुका सांगू साद ना म्हणून सांगलें तरी म्हाका पत्तेन एकच आसली दीस वयर कित्याक ताजे वरती कोणीच कांय करूंक साद ना म्हणून सांगून म्हाका धीर आसलें म्हाका लास्ट मिनटाक काल डॉक्टरान सांगल्या उपरांत 3 तारखेक ब्रेस्तारा दीस म्हजें ट्रिटमेंट जाल्लें म्हजें 2 घंटेची ट्रिटमेंट कडेन आसलें कॅमेरा घालें स्कॅनिंग सगळें जालें ताका 3 डॉक्टरांची एकच उतर नथींग प्रॉब्लम आय रे यू आर ओके हे म्हजे इतलें व्हडलें आश्चर्य जाल्लां म्हणून हांव चिंती नासली म्हाका हर एक चिंतली हांव केद जाल्यार ऑपरेशन जाता केद जाल्यार म्हजी मोस सुकतली सांगल्यार म्हाका ब्रेनांत स्ट्रोक आसा कित्याक डॉक्टरान सांगलां तेंच्या बॉम्बेच्या डॉक्टरान नानावटीच्या डॉक्टरान सांगलां तुका म्हणे मोस सुकल्यार नो पॉसिबल तुका ऑपरेशन केल्यार कालें केल्यार तुका तुजी मोत फाटी येवची ना म्हणून सांगून त्या देखून म्हाका बारी भंय आसलें कित्याक म्हाका मरणाक भियेना कित्याक म्हाका कोणशार पडचें कोणाची सेवा करची म्हजी म्हाका ती आशा नासली देखून हांव देवा कडेन एकच मागताली देवा तुका खुशी आसल्यार म्हाका आपूण व्हर बगार म्हाका ह्या पिड्येंत हांगा वलवलूंक दिनाका म्हूण सांगली म्हाका मस्त कंत आसली ही देवान म्हाका केल्या कोड उपकार थँक्यू Praise the Lord. Hallelujah. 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 गीत नंबर ये 70 ये 70 लाना बोडा संगी मेळून गीता गाव्या बापा पुता पवित्रात्म्याक दिन वासुया भावार्था सोगूट परगटून संभ्रम करया मोगान सेवेन जिनी जियेव कादार मागया सोडवणेची विचित्रत्या मोदी काढया अपरिमित मोग देवाचो काळजान भोग्या क्रिस्ता सोगूट भक्ती नियाळ आजा पाव्या पुत्रान करणे सुवार्तेच्यो साक्षी जाव्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमच्या समियान जेसू क्रिस्त ते अधिक मोगाचनो आयच्या वांजेलान समी जेसू म्हणटा खंयसर तुमचें दिर्वें आसा थंयसर तुमचें काळीज आसा मोगाचनो होय खंय आसा आमचें दिर्वें म्हणजे खंय आसा आमची आस्त बदीक आमची संपत्ती त्याच्या विशयांतच आमी नियाळ करता आनी आयच्या पयल्या वचपांत साम पावल मोगाचनो ताचें दिर्वें खंय आसा म्हूण आमकां स्पश्ट करता जेसू जावन आसा ताचें दिर्वें जेसू जावन आसा आपणाचो सेगुल्ला आपल्या काळजाचो गोंडो आपले स्वीट हार्ट म्हणल्या परी साम पावल उलयता आनी तो म्हणटा म्हजे अस्कतकायेंत वय हांव बडवंत कित्याक म्हज्या अस्कतकायेंत देवाची कृपा ती परकट जाता जेसूक आपणाचें दिर्वें करून घेतलें साम पावलांत तर मोगाचें आमचें दिर्वें कितें जावन आसा आमचें दिर्वें हें मिसाचें बलिदान आमचें दिर्वें हर सकाळीं उठोवन देवाक उलो मारचें देवाच्या सांगाताक जियोवचें ह्या आमच्या भावार्थाच्या वय करण्यांनी सदांच तीर रावोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाची कृपा मागोवन घेवया सबार पावटी मोगाचें चंचल जाल्ले आसत संवसारी दिर्वी सर्व संवसारी आस्त बदीक धूळ आनी माती जाल्यार तांचें तें आकर्शीत जाल्ल्या पासत देवा लागचें आमी बोगसाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये आनी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा जांकां तुज्या मोगांतून थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडितांनी तुंच तांच्या बऱ्याक वावरताय तर सदांच चड आनी चड मापान मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना सा पावलोन कोरीत घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो साबार जण लौकीक संगती विशयान आपली बाडाय उलयता जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये पूण कोणी मनीस आपली बाडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटा हांवी बाडाय सांगूंक फुडें सरता ते हेब्रेवकार हांवी हेब्रेवकार ते इज्रायेलकार हांवी इज्रायेलकार ते अब्रामाचे संततेचे हांवी अब्रामाचे संततेचो ते क्रिस्ताचे सेवाक मृत्यूभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयत असो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवाक तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां तांचे प्रास चड फावटी बंदेंत पडलां लेखनांतलेले मार हांवें केल्यात कितलेशे फावटी मरण वाचलां जुदेवालाकचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां 1 फावटी म्हाका फातरायलां 3 फावटी म्हजें तारूं फुटलां 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां जायत्या म्हज्या पयण्यांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे आपाय आवराचे आपाय सोरांचे आपाय म्हज्याच देशी लोकां तावनो आपाय हेर जातीच्या तावनो आपाय शहरांत आपाय राणा मोल्यांत आपाय दर्यांत आपाय घातकी भावां तावनो वावटी बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद खळोवन बुकेन आनी तानेन साबार उपास काडून हिंव तोडवून
आनी पांगरान नासतना उक्तो पडोवन हांव जायतो कश्टालां. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडटो भार म्हणजे समेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. कोण तो भाव हस्कत आनी हांव ताचे पासत हस्कत काय बघिना, वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतापान लासना. हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी हस्कत काय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्परान नितीवंतांक निवारता. सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर नितीवंतांक निवारता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवो आसतलो. ताची वखाण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंट्याचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकोन दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर नितीवंतांक निवारता. म्हजे सवय मेळोवन सर्वेस्पराची किर्त गजया. एका थाळ्यान आमी सकड ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोवंक गेलो. ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकोन सर म्हज्या कश्ट अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. सर्वय कश्ट अनवरांतलें सर्वेस्पर नितीवंतांक निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. ताची मुखां म्हळां लजेन केदींच भावनान. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पर नितीवंतांक निवारता. Alleluia, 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 Alleluia. आपण दुर्बळे मन जाणा आसा ती कितली बागी सर्गीचें राज्य तांचें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसारांत तुमकां दिरवीं पूण जायनाकात. हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता आनी चोर कन्नां घालून नागयतात. पूण दिरवीं पूण जया सरगार थंय कलंब मांडना, कीड कायना आनी चोर कन्नां घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखूच कितलो भिरांकूळ जायनाये. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव अधिक मोगाचें न्हू. एक व्यक्तीक ताच्या व्यापार वहिवाटान विशेष यशस्वी लाभली. जायते आस्त बदीक ताणें जोडलें. जायते कामागार ताका आसले. जायतो व्यापार वहिवाट ताका आसलो. पूण ताका कॅन्सर पिडा आयली. डाक्टरांनी ताका स्पश्टरान सांगलें आनी तो चड तेंप वाचना. पूण ह्या व्यक्तीन कोणाय कितें सांगलें ना. पूण एक उर्बा आनी आशा ताका. आपण मेलो जाल्यार आपण जोडलेले सगळें आस्त बदीक दिरवें संपत्ती ते पयशे भांगार रुपें वज्रां सगळें घेवन त्या संवसारा सर्गा वचचें म्हण. देखून ताणें व्यापार वहिवाट करतना भोव बुद्धवंतल्या बुद्धवंत शिकपांत अतीक हुशार आसलेल्यांक कामां दवरचें आसलें. तांकां ताणें आपयलें एका उपरांत एकल्याक आनी वैयक्तीक तरान तांचे तांव सलाह घेतली. कशें ह्या संवसारांतलें आपणाचें दिरवें हांव मरता आसतना त्या संवसाराक व्हरयेत गी म्हणून. भोव बुद्धवंत पैकी बुद्धवंतांनी ताका स्पश्टरान सांगलें, ह्या संवसाराच्या लौकीक संगती विशयांत संपत्ती विशयांत आमी तुका बऱ्यांतली बऱ्या सलाह दिवयेत. पूण मेल्या उपरांतल्या संवसारा विशयांत आमकां कांय जाणवाय ना. आमकां गिन्यानी ना. आमकां कितेंच माहीत ना.
देखून ताका भारी बेजार जालें. पूण अकरेक एक असलो बुद्धवंत ताका मेळ्ळो की तो म्हणालो हांव तुका एक बरो उपाय दितां. आनी ह्या ग्रेस्त मनशान ताका विचारलें कसलो उपाय आनी कसली सलाह तूं दिताय. तर त्या बुद्धवंत शिकप्यान ह्या बुद्धवंत ह्या ग्रेस्त व्यक्तीक म्हळें तूं जर तर अमेरिका वेताय तर तूं खंयचे पयशे व्हरून वेताय. तो तक्षण म्हणालो आमचे भारताचे पयशे थंयसर जायना. हे भारताचे रुपय हांव कन्वर्ट करन हांव डॉलर करून व्हरून वेतां. तर तूं युरोपा वेताय जाल्यार कितें करताय. तकन ग्रेस्त मनीस म्हणालो जायते फावटी हांव युरोपा गेलां हांवें इंडियाचे रुपय कन्वर्ट करून ते युरो करता. इंग्लंडा गेल्यार थंयसर पावंड करता. जपाना गेल्यार ते येन करता. चायना गेल्यार चायनाचे पयशे करता. हाँगकाँगा गेल्यार हाँगकाँगाचे डॉलर करता. अशें विविध देशांनी दुबय गेल्यार दुबयचे दिराम करता. तर हो बुद्धवंत शिकपी म्हणालो तर तुवें सरका वचचें जाल्यार त्या संवसारा वता आसतना ह्या संवसाराचे आस्तबदी करीचे जाल्यार तें तुवें देवाच्या राज्या खातीर तें वापरी जाय. तुवें संपूर्ण तरान देवाच्या राज्या खातीर जिये जाय. दान धर्म करन दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करन तूं जियेशी जाल्यार तुजें आस्तबदीक सरकार तुका वर्तें दिरवें जावन फाटीं मेळटलें. मोगाचें न्हू असलें एक जाणवाय आमकां सत उगडापें जाल्ल्या वेळार मात्र जाता. सांबावलाक तें सत उगडापें जालें देखून तो आज पयल्या वाचपांत बडाय उलयता. हांव लौकीक संगतीची संवसारी मनीस बडाय उलयता जाल्यार हांव दैवीक संगतीची कितले हांवें मार केल्यात कितले हांवें जर्मात केल्यात कितले फावटी हांव भुकेलां कितले फावटी हांव तानेलां कितले फावटी म्हाका लोटकारांनी लोटलां कितल्या सोरांनी म्हाका कश्टिलां आनी देवबिरांतांतल्यान कश्टिलां. हें सगळें सुवार्ता प्रकट करचे खातीर देवाच्या राज्या खातीर हांवें सोंसलां. होय मोगाचें न्हू ते बडाय तो उलयता आमी बडाय उलयचे मोगाचें न्हू. होय ह्या संवसारांत आसच्या दिरव्याची न्ही सर्गी आमी दिरवी मुजय जाय. कशें आमी दिरवी मुजय जाय पयलें आमकां आत्म्याक उजवाड आसा जाय. जेसू म्हणटा जर तर दोळ्यांची दिश्ट गेली जाल्यार सगळ्या कुडीकच काळोख. ही एक वपार जेसू म्हणटा. मंदरसून तो म्हणटा तुज्या भितर आसलो उजवाडच काळोख जालो जाल्यार कितलो भिरांकूळ काळोख जायने. म्हणजे जेसू म्हणटा आमच्या भितर आमचो आत्मा आसा त्या आत्म्याक ते दोळे आसात. आत्म्याचे दोळ्याची दिश्ट बरी आसा जाय. आमी जाणा जाय जाय देवा तावन आयिल्ले हांव देवा लागीं फाटीं वचोंक आसा. संवसारी दिरवें ह्या संवसारांत सोडून वचोंक आसा. तर सर्गी दिरवें पुजोवची ती दैवीक जाणवाय ती आत्म्याची दिश्ट आमकां हर एकल्यान देव फोव करून दी. आमेन. गीत नंबर C37 C37. सर्व समचे मोगाळे बापा काळी जावन तुका दिता म्हणून तुगे दयाळ बापा घालतू तांचेर तुजें बेसान कितेंच ना आमचे ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें पेटयता आमकां ह्या बलिदानां तुवें दिल्ल्या सगळ्या भावा भयणीनो आमी पेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा समय सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाट्या पयसेच्या दबा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमच्या वाखणणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सोन्म्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय.
ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता तर तांच्या सांगात आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दोतोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीव होणा वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझे फ्रेनार्ड मेड्सन, यशवेडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. आमकां देवान दिल्लीं दिरवीं एकामेकाच्या बऱ्याक आमी घडशी जाय देखून भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी.
सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या आसनार. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदनभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मग असं गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुमचे प्रेमचे भगवान पूण तुज्या उतरांनी समका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर T33 D33. मुझा सोम्या ये तू मुझा धन्या आत्म्या मुझा सोम्या रास्तों का मुझा धन्या ये तू मुझा सोम्या फाक प्रकाश तुझो मोगाळा जेजू तूं पळय सक्रामेंतांत खरो सुहजार आसाय. तुज्या मासान आनी रक्तान तूं आमकां दोशी करताय. हे आमचे दिर्वें जावन आसा. संवसारी दिर्वीं क्षणीक जावन आसात आनी सर्गींची दिर्वीं आमी जोड घेजय. ही आत्म्याची दिश्ट आमकां तूं फावो कर. आमच्या अंतस्करणाचे दोळे केदींच कुर्डे जावंक तूं सोडी नाका. अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. प्रार्थोया. दयाळ बापा तुज्या पुताच्या अमोली कोडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासनाचें सुख आमकां खात्रेन मेळा शंकर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. भोव मोगाच्यान तुमी दैवीक उलो रेतीर मंदिर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या कुटुंबाचे सांदे जावन आसात. मोगाच्यान तुमी उदार मनान दान हांगासर दितात. देखून तुमच्या पसत दानी पसत हितचिंतका पसत आनी पात्रांना पसत विशेश तरान दैवी कलो रेतीर मंदिरांत हांगासर विनवणेचे मागणे आमी तुमकां बसयता. फाल्यां शनवाराचो दीस एका दिसाची रेतीर आसा. सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत खंडीत जावन सुकय नाकात. मोगाच्यान येया आनी विशेश कुरपा जोड घेया. कालच्या प्रेस्तारा संजेतान आयतारा दनपारा पर्यंत हांगासर वस्तेची रेतेरी प्रारंभ जाल्या. सुडकेची विशेष रेतेर स्पेशल रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स मोगाच्यान ही रेतेर करूंक आयिल्ल्या हर एकल्यांक डेलिव्हरन्स सुडका आनी स्वातंत्र्य आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांकां फावो जावं दी म्हणून आमचे पासत विशेश तरान तुमी मागा. मोगाच्यान तुमच्या सर गरजां पासत आमी मागता. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार.
मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुर्साचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.